सगळ्यांक येवकार आयज आमी येयल्ले गांवय जे प्रोजेक्टाक आमी आतां कंटिन्यू इतले दीस फॉलोअप घेवन तेजेर इन्स्पेक्शन मागलें, इन्स्पेक्शन करून रिपोर्ट घेतले, रिपोर्ट घेवन सुद्दां आतां सगळे जाण आयज खंय तरी स्टॉप ऑर्डर काडूंक जाय आसली, ती स्टॉप ऑर्डर काडिनासतना आयज खंय तरी पंचायत जावं आनी कोण तरी तांकां ही आयडिया दिता की थंयसर रस्तो करचो म्हणून, आनी ते आयज येवन हांगासर सायडीक जी बारीकशी वाड आसली, सायडीक बारीकशी तेंच्यांनी सोडलेले ते मातयेचे आसले थंयसर हाडला आनी आयज डांबर घातला आनी तेजेर खडी मारून तेंच्यांनी आपल्या हिसपान म्हणून रस्तो केला. जो रस्तो एक्सेस आहा तो 6 मीटर ना आनी तेंच्यांनी हांगासर आपल्या भशेन ट्राय केला की तेंच्यांनी खंय तरी 6 मीटर करचो म्हणून. आनी ही आयडिया एक तर पंचायतीची जो सरपंच जावं डेप्युटी जावं पंच मेंबर कोण आहा हेंच्यांनी दिल्या, नाल्यार एक तर ती पंचायत चलोवपी जो माजी आमदार थियेचो आहा तेणी दिली आसतली. पूण हे आयज इतले करून कितें सोदता म्हणजे जे गांवांक नाका, जे गांवकारांक नाका, जे वाड्यातले लोकल्स आहा तांकां नाका, जे तुमकां कित्याक जाय हो प्रश्न आयज पडटा. सो सकाळच्यान कितें जालें आनी कशें जालें तें मातशें आमी आंटी कडल्यान आनी अंकला कडल्यान जाणून घेवया. हांव लुइजा डेसोजा, हांव हांगासरलें हांगाच रावता आनी हे पळोवन म्हाका दूख भोगता. कित्याक म्हाका आतां गमलें की हो रस्तो तेंच्यांनी भायल्यान हें केला म्हणून आयला कॉक्रेट घालून मिशीन हाडलेलें डांबर घालपाचें आनी भितरूय हें केलां. आमकां नाका तें नाका, ही पंचायत आमचें एक्शन घेयना. कित्याक घेयना तें हांव नको सांगपाक, कित्याक आमी इतलें पळय हें केलें तरी आसतना घेयना. हितून कितें भितर आहा तें म्हाका खबर ना. सरपंच, पंच, सेक्रेटरी आपणाक जाय तें हें करतात. आमी आमकां नाका म्हणजे नाका, आमच्या गांवच्या लोकांक नाका हांगा हे येयलेलें. हे कोणाक दाखयता रस्तो इल्लो सरुनान आनी उरलेलो रस्तो की हा आमकां नाकाच. हो प्रोजेक्ट जाल्यार आमकां हांगासर कोपेलाचेर नाकाच. हे पंचायतीन आमच्या जाता तितले बेगीन एक्शन घेवचें. गांवकारांक नाका जाल्यार तुमी कित्याक हें करतात? इल्लें काम करून चालू करतात. बंद करचो एक्शन घेवन. Hello, good evening. Yeah, today morning the work has started there. They have first widened the road. Bitolan teni wide केले and adjacent to the road आणि मागीर बाहेर येऊन त्यांनी extend केले. So to make it 6 meters. But as per the rules, as per the TCP Act and all instructions, it has to have 6 meters right from the main access, that is the highway. From there, because when they are showing that they have 40 cars, how these cars will pass on this narrow road of 3 meters? That is a big question. Secondly, only road will not solve the purpose. It, as per the pollution control board, whenever there are flats exceeding 24 flats, the builder should have provisions for STP, the sewage treatment plant within the project, and then hand over the building to the occupants. So all this action has to be taken before construction of the project. So the Supreme Court and the High Court have clear instructions that first access has to be made for starting the work. Before the work is started, the proper road should be there as per the guidelines. Now the Panchayat has issued a letter to TCP on the 18th of March after carrying out the site inspection on the 10th of March, duly enclosing the site inspection report, which clearly states there is no access of road at the project, neither at the project nor from the highway, from the entrance of the main road, which is Mapsa Bicholim Road. So it is totally against it, and now the TCP are not taking any action or neither replying to the Panchayat nor coming for site inspection. So now Panchayat has to step in and take immediate action to issue stop work order notice, or else this will go beyond our control. The villagers are totally agitated against this project. We don't want such mega projects in our village. So it is beyond the carrying capacity of the village. No proper study has been made that the village has to have so much inhabitants or so many occupants. It is beyond the capacity.
and now more than 70 projects are coming in this village. So without any proper study of the carrying capacity of the village, such blatant orders violation is going on in the panchayat and the TCP, giving technical clearance and construction license to these mega projects, which is totally against the law. So I appeal to the Sarpanch, to Deputy Sarpanch, to take immediate action to issue the stop notice work order as per the High Court guidelines. So I once again appeal to them to take necessary action immediately, or else the matter will go beyond our control. So we will not be held responsible. The total blame and the responsibility will be of the panchayat, the panch members, the sarpanch, whom the villagers have elected for the benefit of the villagers. They have been elected to go as per the wishes of the people of the village. And if they are doing any action beyond which is against the village, against the people, it is a total violation. So I once again appeal to the Sarpanch to take an immediate action to issue stop work order notice. Thank you. नमस्कार, हांव सुबोध कर्नाळकर. सध्या आमी हा गांव ह्या गांवान आनी तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली, ह्या गांवान एक प्रोजेक्ट येता आनी ह्या प्रोजेक्टाक फाटलो 1 म्हयनो जालो आमी हो प्रोजेक्ट बंद करपाक सोदता. गांवांतली सगळीं जाणां भायर सरोन पंचायतीच्या फुड्यान गेली, सदांच RTI मागला, मिटिंगेक वचोन बसलीं. हांगासर मेगा प्रोटेस्ट केल्लो आसलो, आमी कॅन्डल मार्च केल्ली आसली. तरी आसोन इतले जाण करून पंचायतीन खंय तरी कानार घेवपाक जाय आसलें, हो स्टॉप करूंक जाय आसलो. आयज अशें जालां, हो जो बिल्डर आनी हो पंचायत सेक्रेटरी आनी हो सरपंच हे सगळ्याक मेळोन एकी कडेन बसोन ही सगळीं कामां चलतात. ह्या प्रोजेक्टाक 3 मिटरा भायर खंयसरूच रस्तो ना. सगळ्याक ह्या मनशान 6 मिटराचो रस्तो आसा, हे तेणी परमिशनान दाखयल्लें आहा. आमी मागता हो जाता तितले बेगीन हो प्रोजेक्ट बंद जावचो. आनी एक वॉर्निंग दिवंक सोदता सेक्रेटरीक, सरपंचाक आनी ह्या बिल्डराक, गांवयचे जावंय जावपाक सोदूं नाकात. गांवयचे पूत जो मेरेन हांगासर आहात तो मेरेन हो प्रोजेक्ट आमी हाडूंक तुमकां दिवचे ना. देव बरें करूं. हांव ह्या गांवचे विक्टोरिया फर्नांडीस. जस्ट वॉकाक वयतलें, कोणें तरी म्हाका सांगलें कपेला कडेन डांबूर घालता मुगो, रोड वायडनींग करता. आतां पळय, आमची केस ही पंचायतीन हा. ऑलरेडी आमी कंप्लेन फायल केला. पंचायतीचे मेंबरूय सगळे जाणा हे हा म्हूण. आनी हे कॉम्प्लिकेशन अचानक कित्याक करूंक जाय तुमी? सांजच्या वखदार तुमी रोलर घेता आनी वायडन करता रोड, सायडीक घालता दामोर, कपेला कडेन घालता दामोर. कित्याक 6 मिटर दाखोवंक जाय म्हूण? अशें करिनाका प्लीज. पंचायतीक पयलो रिक्वेस्ट करता हांव, आमचे हे खालती मागणें तुमकडेन बरे भाशेन सगळें करात. अनवॉन्टेड थिंग्स करिनाका. आमचे कंप्लेन तुमकडेन हा आनी तुमी हँडल करता. आतां तुमी कितें तरी हाडला आसतलें, हितून दुबावूच ना आमकां. पयलीं हांव म्हणटालें ना हें जावचें ना, पूण आतां प्रूफ जाता, तुमीच करता प्रूफ. कित्याक रोलर ह्या वखदार सांजच्या वखदार येवप आनी वायडन करप, भायल्यान कपेला कडेन खडी घालप, दिस इज अनवॉन्टेड थिंग वीच वी ओपोज. अँड आमी केन्नाच हो प्रोजेक्ट तुमकां हाडूंक दिवची ना. आमकां जाय आमचे कपेल वाचवलेले, आमचे कपेल आमकां जाय, आमचे कपेल आमकां जाय, आमचे कपेल आमकां जाय, आमचे कोपेल, आमकां जाय, आमचे कोपेल, आमकां जाय, आमचे कोपेल. आमकां जाय. ओके, अँड पंचायत प्लीज हे फाटीक घेयात तुमी. थँक्यू. Pepsi. Okay, he'll speak. He spoke also. You speak. दुसरा PPC member आहे कोपेलाचे. तुझे नाही मन दोन उतरा. आपण असताना यायला सांगा कपेला कडेन. गॉड सेंट झेवियर हाडला म्हाका. हांव उलयता पयलो व्हडले सर.
I cannot speak. Speak in English. Yeah. They can understand everything. In French also you can speak. I'm a senior citizen. I'm a senior citizen, and I like to be like the chapel to be here. And what else I can say? I cannot say anything, What they could. पण आमचे कपेल आमकां जाय सांग. हे म्हणूंक नको तूं. आमच्या कॉल आमच्या आमकां जाय. बोर्ड लायला म्हणून. Okay, yeah, now. You speak two words. सगळी उलय. All of us speaking? वय. Come on. सगळे जुलेन उलय रे. तांकां उलयनाका. आमचे कपेल आमकां जाय. आमी उदक काडटा, बालदी बोत्ता, सारकें. कपेल साफ दोत्ता. So many years. Years जाले. Years we have. हय. Ah. Okay. बेस्ट बारीक बारीक कितें आमचे कपेल आमकां जाय आमी देवा लागीं मागता आमकां दी म्हणून आमचे कपेल आमी हांगा कितले वर्सांची नो वे प्लीज ते प्रोजेक्ट बॉन्ड जावंकूच जाय नाजाल्यार आमकां कपेल आमकां जाय आमकां वायट बरें जालें आमी धांवता पाद्रींक हाडूंक होय आमच्या. आतां हेच आमचो सपोर्ट आनी कपेलूच आमचे देव आमचो आमकां हेल्प करतलो आमचे कपेल हे आमच्या कपेल आमकां जाय आनी हो प्रोजेक्ट आमकां नाका आमी जाणटी जाल्या ह्या कपेलान आमकां सगळ्यांक वाड्यांतल्या लोकांक बरे भाशेन मीस आयकोंक जाय हा आमी खंय वयतले आतांच आमच्यान नज हे आमचे कपेल हा म्हणून आमी मिसाक येता कपेल बोल्लो हा हो मेगा प्रोजेक्ट आमकां नाका प्लीज सरपंच पंच आनी सेक्रेटरी आमचे एक्शन घेयात ह्या गांवकारांचे प्लीज सेक्रेटरी तुम्ही एका तुम्ही पंचायत निवडून फील्ड आसतात आमी आमच्या गोंयांत पयलें आसतलें आमची कितली फिल्डां लो लायिंग हे फील्ड आहा लो लायिंग सामकें आनी सिवेज प्लांट कसो तुमी हे करतले आनी ताचे उदीक मागीर कितल्या गांवांनी तशें जाल्लें आहा म्हाज्याच गांवांनी कालाफ्रा आमी ते कितलीं फ्लॅटां केल्यात आनी थिंगा सामकें ती दुर्भाग्य शेत आसलें ते तातूंत सगळे सिवेज येतात आयज पासून ते कल्टिवेट करूंक जायनात कित्याक इतली सिवेज घाण मारतात थिंगा म्हजें घर थिंगा सायडीकूच आसात हिंगा तशें जातलें म्हणून हांव भियेला एक्चुली हांव सदन्स आम लावर ऑफ फिल्ड्स आनी हांव येता खूब पासवेक कितें बरें दिसता हिंगा हे आमचें आसता फ्यू फिल्ड्स सामकें कल्टिवेट करतात तातूंत जिनान ते भात घालतात मागीर आतां बियो घालतात ते हेजे ओसांनी घालतात आनी असले मेगा प्रोजेक्ट येयल्यार देर अ फियर दॅट this field will go. That's one of my point. Besides the road, and approach road not, and that's one point. My big fear is that in course of years, this field, beautiful field, will be wiped out with all the sewage, gone matil something. It is happening in Goa, so many places. Yes. It's happening. Please, someone has to intervene, the CM or the whoever it is. If CM wants to, cultivate, make people to cultivate fields, then he has to intervene. Thank you.